आयज हांव तुमकां दाखयता सिंपल एंड इजी बटर कुकीज. म्हाका इंग्रेडियंट लागता बटर कुकीज, मैदो, साखर आनी बटर. स्टेप 1 हांवें आख्खो बटर घालतलो 100 ग्राम. तितून हांव क्वॉर्टर कप साखर घालता. हे क्वॉर्टर कप साखर हांवें बटर बरो मारता पयलो. आतां साखर घालता. साखर आनी बटर बरें मिक्स जालां तें. आतां हांव मैदो घालतलें. 1 कप भर हांव मैदो घालतलें. स्लो स्लो घालूंक जाय तें. आतां पीठ बरें मवता तें हांव. 2 ड्रॉप्स वनिला घालता. आतां कुकी चड लाटनाय ते मातशे दवरताय आनी शेप दिताय. आतां हांव शेप दिता. आतां आमची कुकीज रेडी जालेली हा. आतां हांव ओवनान व्हरून घालतलें 180 सेल्सियस आनी 3 मिनिट्स. आतां आमची कुकी रेडी जाल्या. काय बरें बेक जाल्या पळय. मार्केटां हाडले पासून बऱ्यो लागची ना. हे पण घरान करूं जाल्यार बऱ्यो लागता. कराय तुमचे फॅमिलीक आनी भुरग्यांक यम्मी कुकीज. तुमकां म्हाजो व्हिडियो लायक जाल्यार सबस्क्रायब आनी लायक कराय. देव बरें करूं.